दिसा जेजू घरांतलो भायर सरून दर्याचे दोडेर वचून बसलो. पूण लोकांचे इतले वोट जमे ताचे चडशीं आयले की तो एका वड्यार चडून बसलो. सगळो लोक दोडेर आसलो आनी ताणें तांकां वोंपारिनी सोबार वचूं सांगल्यो. ताणें म्हणलें, पळयात कोण एकलो वोंपी वोंपूंक गेलो. वोंपताना थोडे बी वाटेर पडले, सुकणी आयली आनी ताणें तें केलें. आनी दुसरें खोडपी जमनीर पडलें. थंय चडशी माती नासली आनी मातीची खोलाय नासली देखून तें रोखडेंच किल्लें. पूण ओ तेतूच करपलें आनी पाळान म्हणटच सुकलें. हेर कांट्या मोदें पडलें आनी कांटे वाडले आनी ताका चेपून दवरलें. हेर बरें जमनीर पडलें आनी पीक जालें एकाक 100, दुसऱ्याक 60, तिसऱ्याक 30. कान आसलेल्यान आयकुचें. अभिनय नायज पवित्र सभा घेवन जोकी आनी आना आंकवारमारीची आवय बापूय जेदूची शापाय शामाय हांचो सेवाधर्मी उगडास करता. पवित्र पुस्तक तांची कांय खबर सांगना खरें, पूण परंपरा आमकां सांगता की जायतो तेंप तांकां भुरग्यां आसलें. बुडवो गाब्रेल तांचेशी आयलो आनी एक भुरगें जल्मतलें आनी ताणें त्या भुरग्याक देवाक भेटोवचें म्हूण सांगलें. आनी खरेंच देवाच्या मोगान ताणें ताका वाडयलें. बी बरें जमनीर पडलें आनी तेंच वाडलें. वैभा भयणांनो, देवाच्या उतरा प्रमाणें ती आपूण पयलीं जी येयली आनी होच देवाचो मोग ताणें आपल्या भुरग्याच्या साबीण मांयच्या काळजांत घातलो. आमी देवाचें उतर आयकुया, ताच्या उतरा प्रमाणें आमी चलुया, वडिलांक मान दिवया.